पेंडिंग असले ते सगळे झाले त्याच्या भितर तुका नेक्स्ट ऑर्डर तुका फुल तुका आखो ग्राउंड चेंज कर पीछे आयज गोवा क्रिकेट एसोसिएशन हांकां हांव मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज हो लॉंग पेंडींग इश्यू आसलेलो म्हाका दिसता हांव आमदार जाल्लेल्याक म्हाका दिसता बाब नरेश चोडणकर हो इश्यू घेवन डेली म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसतालो आनी त्याच प्रमाणे हांवूय आमच्या गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचो म्हाजो फ्रेंड बाब रुपेश नायका कडेन हांव खूब फॉलोअप करतालो बट हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतालो हो इश्यू ना गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक लागून उरलेलो ना आमच्या लागून आमकां एक गव्हर्मेंटाची कित्याक हो ग्रावंड जो आसा तो आमच्यो स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी कडेन आसा आनी तेंच्यांनी आमकां NOC दिवंक जाय ती NOC आयज तेंच्यांनी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक दिल्लेली आसा आनी तेज्या उपरांत हें काम आतां स्टार्ट जालां पयलीं सगळ्यांत पयलीं आमच्या रुपेश बाबाचे हांव मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक रुपेश बाब वास्कोचो आसा ताका वास्को लोकांचे इश्यूज खबर आसा आनी तो एक जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान काम करतालो आयज देवाच्या कृपेन देवाच्या आशिर्वादान तो आयज सेक्रेटरी जाल्लो आसा आमच्या गोवा क्रिकेट तेजे लागून तेजें अभिनंदन ताका आमी सगळे जाण धन्यवाद म्हणटा कित्याक आनी म्हाका दिसता तो सेक्रेटरी जाल्या उपरांत फर्स्ट तेणें इश्यू म्हाका दिसता हो आमचो सड्या वयलो ह्या पिचीचो घेतला आनी ताणें इमिजिएटली ती फायल क्लियर करून म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टरूय हांगा आसा जो काम करतलो ताका घेवन म्हाका दिसता आयच्यान आमी काम केलां जशें रुपेशान सांगलां 15 दिसां भितर ही पीच आमकां तयार मेळटली त्याच बरोबर हांगा उपस्थित असलेले बाकीचे म्हाजे फ्रेंड सेबी फर्नांडीस आमचो कावन्सिलर यतीन कामुर्लेकर बाकीचो आमचो मंडळाचो अध्यक्ष बाब अविनाश नायक हे सगळे जाण आसा जेटी क्लबाचे सगळे मेंबर वखदा क्लबाचे सगळे जाण मेंबर्स सगळे जाण हांगा येयलेले आसा तांकां खरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक एक जागो हो भुरग्यांक लागून जाय आसलो कित्याक आमी पळयताले ते एंडाक थंयसर एक नेट घालून आमचो नरेश बाब तेंगे भुरग्यांची प्रॅक्टीस घेतालो आयज जेन्ना हो प्रोफेशनल पीच जातालो भितर हे भुरग्यांक चेड्यांक आनी चेडवांक लागून आनी जशें रुपेशान सांगलें तो आमकां कोचूय मेळटलो हांगा सो जो कोच तांकां ट्रेन करतलो कित्याक आयज आमचे मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी स्पेशली जेटीर बोगद्या वयले सड्या वयले एक नांव सदांच आमचे वयर आसतलें कित्याक सदांच भुरगे आमचे रिप्रेझेंट जाल्लेले आसा क्रिकेटीन ते मागीर स्टेट लेवलाचेर जावं रणजी ट्रॉफी जावं बाकीचे हेजे भितर खुबशे भुरगे आमचे फुडें सरलेले आसा बट आयज खंय तरी आमी फाटीं पडलेले आसल्या काही कारणाक लागून कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता आतांच हांव फॉलोअप करतालो आनी त्या प्रमाणे हो आख्खो आमचो जो सड्या वयलो एकूच ग्रावंड आसा रोज सर्कल ग्रावंड हो रोज सर्कल ग्रावंड ही GCAची पीच तयार जातलीच पण हो फूल ग्रावंड जो आसा हांगलो तो आनी रेडी जातलो आनी एक चडांत चड आनी एक 15 दिसां भितर ते 1 म्हयन्या भितर हेजें काम स्टार्ट जातलें जशें फ्लडलायटीचें काम आसा स्प्रिंकलाचें काम आसा हे सगळे बॅरिगेड्स घालपाचें काम आसा आमचो पीच ग्रीन करपाचो काम आसा हे सगळें करून घेतना ताच्या लागून मातसो प्रल्हाद सावंत हांगा इन्चार्ज आसा तोवूय मातसो हॅपी जातलो कित्याक ताकाय खूब टायम तोवूय म्हाजे कडेन फॉलोअप करतालो प्रल्हादूय हे आनी बाकीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पळय ते सगळे हांगले हो रोज सर्कल ग्रावंडाचेर जातले कित्याक हांगा भुरग्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा हांगा तुमी पळयता कितलेशे टुर्नामेंट जाता आनी परत एकदां आमच्या नरेश चोडणकर जो होल एंड सोल म्हाका दिसता हो कॉन्ट्रॅक्टर काम करिसर म्हाका दिसता हेज्या फाटल्यान तो कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसा तुका खूब सोदपाचो आसा तुका 500 काडचे पडटले मातशे सो नरेश बाब सारको तुका फाटल्या लागून बेगीनच्या बेगीन हे काम करून घेतलो आनी परत एकदां गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक हांव मनानसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक ताणें आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली अशीच आमची आनी कामां आसा आमची जेटीरूय थोडी कामां आसा बोगद्याचेर आसा थंयसरूय आमचो एक ग्रावंड आसा दोनूय क्लब आमचे हांगा आसा जेटी बोगदा सगळे सो तांकांय आमी फुडें तेंचो जो प्रपोजल आसा त्या प्रमाणे तांकां हेल्प करपाक आमी प्रयत्न करूं जेटी क्रिकेट क्लब यांच्या वतीन हांव हांगा आयचे
GCAचे जे पदाधिकारी येयल्ले आसात हांगा आनी जेंच्यांनी फॅसिलिटी आमकां करून दिली तांकां थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे आमदार संकल्प बामणकर येयल्ले आसात तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. ही जी फॅसिलिटी चालू केली खूब वर्सां पासून लोकांची एक मागणी आशिल्ली आणि ते आयज खंय तरी ती मागणी पुरी जाता अशी दिसता. त्याच्याच बरोबर हांव GCAच्या पदाधिकाऱ्यां कडेन हें मागता की सपोज जर आमी जेटी क्रिकेट क्लबाच्या थ्रू तुमी ही जी फॅसिलिटी आसा ती तयारी करून दितात जाल्यार त्याच्या फुडली जी हें आसतली कामां आसतली जी कशें तेचे मेंटेनन्स कशें करपाचें तेचेर कस्टोडियन कोण आसतले कितें आसतलें तें सगळें तेंच्यांनी इन ब्लॅक एंड व्हायट जर करून आमकां दाखयलें दिलें जाल्यार फुडें काम व्हरपाक तें सुद्दां बरें पडटलें. आनी अशीच आमचेर GCA कडल्यान जर आमकां कॉपरेशन मेळत रावलें जाल्यार हांगा कितें तरी फॅसिलिटी तयार जावन कोण तरी एक बरे क्रिकेटर तयार जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. हांव गोवा क्रिकेटीक थँक्यू म्हणटा. तशेंच रुपेश नायकाक कित्याक तो क्रिकेट खेळोन येयल्लो भुरगेपणासून आनी ताका खबर आहा हे वास्कून क्रिकेट भुरगे कितले टॅलंटेड कशें कितें आहले ते. आनी जॉयंट सेक्रेटरी जावन ताणें इनिशिएटीव इतलो घेतलो कितें ते ग्रावंडाक हेका लागून म्हाका 2 वर्सां पयलीं ऑलरेडी हें केलेलें पिचीचें कोटेशन गेलें पूण प्रॉब्लम मातसो कितें वो सगळें जालें. पूण आयज तेणें रुपेशान पयलीं तें केलें काम केलें कितें जॉयंट सेक्रेटरीचे हे जावन सेक्रेटरी पोस्टार येवन फर्स्ट काम तेणें केलें तें जेटीर आमचे 2 विकेटे आमकां पिले सड्याचेर. ओके. आनी तशेंच हांव म्हाका थँक्यू म्हणटा आमच्या आमदाराक संकल्पाक कित्याक तो तेजे फाटल्यान खूब लागलेलो फोनार फोन करप ताका हें करप इनिशिएटीव ते लागून तेणें हें करून हें आयज थँक्यू संकल्प की तुवें हें इनिशिएटीव घेतलें म्हणून रुपेशान हें करून आमकां विकेट मेळ्ळें सड्यार. स्वातीर म्हाका दिसता गोवा क्रिकेट असोसिएशन यांचे खरेंच तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक इतको बरो इनिशिएटीव आमदार बाब संकल्प बामणकर तशेंच आमचे लोकल जेटी स्पोर्ट्स क्लबाचे सगळे आमचे ऑफिस बेरर्स आसूनी बोगदाचे आमचे ऑफिस बेरर्स आसूनी आमचे वास्कोचे सगळे क्लब्स आसूनी तांकां म्हाका दिसता खंय तरी ही जी इन्फ्रास्ट्रक्चर तो आतां डेव्हलप करता 8 ते 10 लाख मोडून त्याचो फायदो खूब जावपाचो आसा. तशेंच एट द सेम टायम हांव ही ऑपॉर्च्युनिटी घेता आनी कॉंग्रेच्युलेट करता बाब रुपेश नायकाक. तो आमचो जॉयंट सेक्रेटरी आसलेलो खरो पण आमचो सेक्रेटरी आहा तुमकां सगळ्यांक खबर आहा रोहन देसाय तो आतां BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी जाल्लो आसा. तर थोड्याच दिसांनी तो सेक्रेटरी म्हणून चार्ज घेवपाचो आसा. सो सगळे वास्कोच्या क्लबा तर्फे हांव ताका आमचे सगळे बरे विशीस पावयता आनी अशेंच तेणी वास्कोची क्रिकेटीची जी फुडाकार घेवन तेणी क्रिकेट फुडें व्हरपाक जी सुरवात केल्ली आसा ती चिकालीम ग्रावंडांतल्यान तुमी पळयला आसतली. तो ग्रावंड GCAन टेक ओवर केल्या उपरांत आयज क्लबाची सगळ्यो मॅचीस आयज थंय बरे ग्रावंडाचेर जाता. आनी तशेंच हांव आतांच आयकतलो आमदारा कडल्यान की तेणी सुद्दां खंय तरी इनिशिएटीव घेवन हो ग्रावंड खंय तरी डेव्हलप करपाचें घेतला तेच्या बद्दल तो तुमकां चड सांगतलो. पण स्पोर्ट्सा खातीर जे डेव्हलपमेंट चल्ला ओवरऑल GCA आनी गव्हर्मेंट तर्फे हेज्या लागून खरेंच म्हाका दिसता वास्कोकारांक बरे दीस स्पोर्ट्सान पळोवंक मेळटा. हो ग्रावंड सगळ्यांनी मेळून दवरलेलो आनी आतां क्रिकेटीक म्हणटा तो फक्त आमच्या सड्याचेर नरेश चौडणकर आहा पळय तो क्रिकेटीक भुरग्यांक फुडें हाडपा खातीर आनी सदां येवन तो सकाळचो हांगा येवन भुरग्यांची प्रॅक्टीस घेता आनी तो फुडें सरपा खातीर तांकां भुरग्यांक हें करता. म्हणून म्हाका म्हणटा कितें नरेशा खातीर खूबच लोकांनी हें करपाचें ताका सपोर्ट दिवपाचो तेज्या कडसून शिक्षण घेवपाचें म्हणून हांव म्हणटा इतलेंच आनी कांय. आयज रुपेश नायकान हो इनिशिएटीव घेतलो आनी अशें दिसता कितें फाटलो लॉंग बॅक पेंडींग आसलेलो ह्या ग्रावंडाचो प्रॉब्लेम. आमी हेजे खुबशे टुर्नामेंट केले GCAचे प्लस जेटीचे. आमी सावोगार टुर्नामेंट घेतले. आमी स्वता मेहनत करी पिची करी कोणाचो कांयच हेल्प गावनासलो आनी हें पळोवन आमी हांगासर म्हातारे जाले. अशें आमचे खूब भुरगे हांगासर तयार जाल्ले पण तांकां जाय तशें गायडन्स गावनासलें आनी ज्या टायम टू टायम जे गावूंक नासलें पळय तें तांकां कांयच गावनासलें. हो रिमोट एरिया म्हूण समजता सडा म्हटल्यार. हे रिमोट एरियेन प्लेयर खूब जाण आहा सगळ्यांक टॅलंट भरपूर आहा तो टॅलंट दाखोवपाक तांकां आपलो वाव गावना. तेन्ना हांव सगळे कडेन मागता जे कोण जाणटे नेणटे आहा तितले आपल्या भुरग्यांक हांगासर धाडात आनी आमचो ह्या पिचीचो उदरगत करून भुरग्यांचो उदरगत करून घ्या जेणे करून भुरगे फुडें येवचे आनी क्रिकेट प्रमोट करचें. म्हाका याद आहा एक टायमाचेर आमची गोवची जेन्ना रणजी टीम आसताली मॅक्झिमम प्लेयर आमचे बोगदा जेटी सड्या वयले आसताले. सो नांवां घेवपा म्हणल्यार धुरी ब्रदर्स सगळे 3 जाण धुरी संदेश संजू एन संदीप धुरी मागीर अविनाश दाबोलकर मागीर आनेक दाबोलकर आनीक हे आसलेलो अशे खूब जाण अशे आसलेले जे आमचे
गोंया खातीर खेळटाले, रणजी टिमीन आसलेले. आनी मागीर अंडर-23 आमचो योगेश चोडणकर आसलेलो, मागीर आनी खूब जाण प्लेयर आसलेले. पण मागीर काही काळान तर अशें जालें की कोण दिसत ना जाले. हांव केन्ना सदांच पळयतालो की आमचे जेन्ना सिलेक्शन्स आसताले हे आसताले आमचे सड्या वयले वास्कोचे कोण कोण आसा पळयतालो हांव. पण खंय तरी मागीर अशें कळोन शिकलें की तेंचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर नासल्या कारणान कितें प्रॅक्टीस जाय हे जाय ही आमी पयलीं दिसता आमीच केल्ली हे 2 विकेटी हे केल्ले. पण मागीर खंय तरी कितें कारणाक खबर ना म्हाका कितें तरी की आमकां कळ्ळें की हे यूज जायना म्हणून. पण मागीर जेन्ना हांवें एज अ जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून GCAचो हे घेतलो तेन्ना पयलीं हांवें नरेश म्हाज्या फाटल्यान सदांच लागतालो आनी संकल्प सरानू म्हाका खूब हे केल्लें, रिक्वेस्ट केल्लें मातशें हे करून घेया म्हणून अंडर GCA. सो सदांच लागता हे खंय तरी एक लॉंग पेंडिंग इश्यू आसलेलो तो आतां हें ऑलरेडी आतां आयसून खरेंच खुशी भोगता की म्हाका आयसून आमचो हे चालू जाता. 15 दिसां भितून हे सगळें काम जातलें. अरावंड 8 ते 10 लाखाचें काम आसा. एका 2 विकेटी येतले कॉन्क्रिटाचे, प्लस केज येतली विथ नेट येतले, पोलिंग हे आसतले, प्लस किट दितले आनी स्पेशलिस्ट कोच बीन हांगा आसतलो सो दॅट ह्या वाठारा वयले सगळे जाण हांगा येवन हेजो लाभ घेवपाचो. इट इज नॉट लायक इट इज बोथ फॉर गर्ल्स एज वेल एज बॉयज दोनूय हांकां प्रिफरन्स आसता.